जे सोल्युशन सांगले आणि बरे सांगले तितली जर आमची दोन उतरां जाली जाल्यार येदो मोठो इशू जावचो नसलो हो इशू जाणा जावन तेणी आपणाक जाय म्हणून करून घेतला आपल्या पायार. जन काडपा जाय सगळ्यांनी मेळून अशें करून न्ही गाडयो बंद करून आडोवन हें करून तशें सोल्युशन जावपाचें ना. आमी तेका जे सोल्युशन सांगले आनी बरे सांगले तितली जर आमची दोन उतरां जाली जाल्यार येदो मोठो इशू जावचो नसलो हो इशू जाणा जावन तेणी आपणाक जाय म्हणून करून घेतला आपल्या पायार. इतले सरकार येयले इतले कोण कोण येयले आमकां आश्वासन दिलें की तुमचें जातलें कितें तरी जातलें कितें आमी सदांच जातलें म्हणून आमी टक्कर मारली. आमी गरीब लोक आमकां रस्त्यार देवपाचें आज तेचो अपघात जालो आनी आमी गरीब जाली. आज आमी इतली बायलां देंवन इतले करून आमी ही आमची तिसरी पावट जाली रस्त्यार आतां परती. आज चवथो दीस जालो आमचो तिसरी पावट जाली जाल्यार आमी इतले सांगलेले आमची मागणी तेणी एक उतर आमचें आयकुना. पुलिसाक आयकना तो, कोण कमिटी येयली ताका आयकना तो, धनगर समाजाचे कोण तरी अध्यक्ष येयले तांकां आयकना तो आयकुपाचो कोणाक आयकुपाचो वयल्याक आयकुपाचो कोणाक आयकुपाचो. 10 जाणां लोकांक तो आयकना जाल्यार एकट्याक तो मारून वयतलो. 10 जाणां लोकांक जर आयकना जाल्यार मारून वयतलो जाल्यार तेणी आतां चिंतपाचें की आपलें कितें जालां तें चूक जालां कितें पळय तेजें रेंडनिंग परक आसा सगळे कोंबड्याची फॅक्टरी आसा ती भायर काडची व्हरची निवळ करचें तेन्ना आमची जीद वयर उठपाची रावपाची ना जाल्यार आमचो हात वयर जाला तो ते मरेन आमचो हात सकयल जावपाचो ना आनी आमची मागणी फिटपाची ना आनी आमी सोडपाची ना. एक्चुली तशें पळयत जाल्यार थंय कांयच ना. आमचो थंय चिकनाचो प्रोसेसींग प्लांट आसा. प्रोसेसींग प्लांट आसल्या कारणान इश्यू चॅलेंजीस मेन कितें येता तेजो वेस्ट खंय उडोवपाचो. अख्ख्या गोंयांत सगळे चॅलेंजीस आसा सगळे कितें वेस्ट खंय उडोवपाचो. लोक रस्त्यार उडयता कोण हें उडयता सगळे तेजेर पोल्युशन जाता. अशें जावचें न्ही म्हूण आमी इतलो कॉस्टली आमी रेंडरिंग प्लांट म्हणून तो इन्स्टॉल केलो थंय. तेज्या बरोबर आतां प्रोसेस करतलो जाल्यार तेजें वेस्ट आमी खंय उडयतलें तें उडोवपाक आमकां रेंडरिंग प्लांट जाय. आतां जर आमी रेंडरिंग प्लांट जर घालता जाल्यार ती बरी गजाल न्ही. चिकन वेस्ट भायर जर रस्त्यार उडोवचे पेक्षा आमी तो रेंडरिंग प्लांटान कुकींग करून तेजो प्रोसेस करून सायंटिफिकली तो प्रोसेस करून तेजो जर पावडर फॉर्मान ते पोल्ट्री मील म्हणून एक प्रोडक्ट जाता तो परत इटेबल प्रोडक्ट पोल्ट्री फीड मील पॅडिग्री हेका इटेबल प्रोडक्ट जाता आनी तेजेर लोक म्हणटा की हो हेजेर पोल्युशन जातलें हें जातलें हे सगळें फेक न्यूज. कन्सर्न डिपार्टमेंटांनी आमकां सामकें क्लियरली चीट दिल्ली आसा की थंय कांयच इशू ना. कितलेशे फावटी सगळे हें जाली इन्स्पेक्शनां जालीं हें जालीं सगळे रिपोर्टांनी आमकां दिलें की थंय कांयच ना. आनी म्हाज्या हिसपान हो आमचो जो प्लांट आसा चिकनाचो तो वन ऑफ द क्लिनेस्ट प्लांट इन गोवा. असो प्लांट खंयच ना. म्हाका कोणे लोक अशें जर म्हणटा जाल्यार इतलो हें आसा तो लोकांनी दाखोवचें की इतलो प्लांट क्लीन प्लांट खंय आसा. एक डॉट खंय उदक हें केलां आमचे कडेन वेस्ट आमी सगळे रेंडरिंग प्लांटान घालता. चिकन वॉश जालें हें जालें तें जालें जें उदक आसा तें आमी ETPन फिल्टर करता. ETPन फिल्टर करून तें उदक आमी प्लांटेशनाक सगळ्या वापरता. सो हितून इशू कितें लोकां मदीं एक्चुली वी आर द सोल्युशन फॉर द हें सगळें गोंयांत जें चॅलेंज चालू आसा तेका आमी सोल्युशन आनी सोल्युशनाक जर लोक ओपोज करपाक लागले जाल्यार लोकांनी धंदो करपाचो कसो. एक्चुली हे बाकीच्यांनी विचारपाचें लोकांक बाकीच्यांचो प्लांट ना तुमी वेस्ट खंय उडयता तुमी वेस्टाचें कितें करता तें विचारप. उलट म्हाजेर हें करता की हांव हें जाता म्हणून. ते म्हणटा की तांकां चिकनाचो खूब भरपूर वास येता आनी तांची एलिगेशन आसा. एलिगेशन कांयच प्रूव जावना आनी इतलेशे तुमी आतां पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड कितें म्हणटा कांयच ना. फाटीं ते येवन चॅक केले ते कांयच येवना. कांयच वासाचो कांयच संबंद ना. फाटीं असोच इशू जालो लास्ट इयर असोच इशू जाल्लो तेन्ना कलेक्टरान मिडिएट करून तेणें सांगलें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक सगळ्यांक आमी आपयता ते पोल्युशन बोर्ड वेस्ट मॅनेजमेंट मागीर FSI सगळे हेल्थ सगळे येवन आनी प्लस मामलेदार बी येवन टुगेदर तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन घेतलें. ते इन्स्पेक्शनान तांकां कांयच तशें मेळूना की ते वास येवपा सारके. सो त्यो जाल्या नंतर सगळे लोक ऑटोमॅटीक शांत जाले. तो पर्यंत सगळें सिस्टमॅटीक चलपाक लागलें. मागीर परत कितें तरी जालें की गव्हर्मेंटाचें कितें इशू खंयचें मॉल बंद जालो थंय लोक धरणां करून बसले आनी सगळे मॉल बंद गव्हर्मेंटान बंद केलो. तें जाल्या नंतर परत हांगा हेंच्यांनी चालू केलें अशें करून तें जालें. परत कलेक्टर आयलो इनवॉल्व जालो. परत कलेक्टरान सांगलें पंचायतीन एक्शन घेवपाचें म्हणून.
सेक्रेट मागीर तेंच्यांनी कितें जालें पंचायतीन आमचें ट्रेड लायसन्स रिवोक हें केलें नोटीस धाडली तें रिवोकेशन धाडलें की आमी डायरेक्टरान गेले पंचायत डायरेक्टरान आमकां तो रिवोकेशन एबेन्सान दवरलें ऑन होल्ड आनी ती केस आतां कोर्टान चालू आसा आतां फुडली हियरींग तेजी 30 तारखेर आसा ती हियरींग आसतना इन ज्युडिशरी सुद्दां आसतना लोक येता रस्त्यार बसता आनी बंद कर सांगता म्हणजे लोकांक कायदो लोकांनी सगळ्यांनी गोंयान हातीन धरला काय कितें अशें लोकांक ठेका घेतला बंद करपाचें काय ना तें तेंच्यांनी आतां कोर्टान तेंच्यांनी घातला जाल्यार कोर्टाचें तेंच्यांनी रावपाक जाय आनी कोर्ट कितें डिसिजन घेता तें हेजो अर्थ असो जाता की तांकां ना कोर्टाचेर हें आसा ना आनी गव्हर्मेंटाचेर हें आसा सो खंय तरी सरकाराचेर दबाव हाडून तुका त्रास करपाचो ना अशें ना सरकार तो तेंचो कितें जाला एक गोंयान एक ट्रेंड चालू जाल्या ओपोज करपाची रस्त्यार बसपाचें जाल्यार सगळें जाता म्हूण सगळें अशी हें जाला कितें रायट कितें रॉंग तें कांय ना म्हणल्यार डिपार्टमेंट आसा कित्याक हे सगळें पळोवपाक डिपार्टमेंट आसा न्ही डिपार्टमेंटान सांगप न्ही खरें बरें आसा काय ना तें लोकांक कितें जाला सायकोलॉजी वेस्ट थंय ट्रीट जाता हें जाता तें कितें हेजे भशेन जातलें वास येतलो अशें तो तेंचो हें जाला की हांव सगळें हाडटलो भायर हें हाडटलो थंय घाल पूण तसो कांयच ना तो प्रोसेस करून इवन आमचो वेस्ट तो चिकनाचो तो आमी हें जालो प्रोसेस जालो तेका सुद्दां आमी कोल्डून दवरला की तो वेस्ट कंटामिनेट जावचो न्ही म्हणून तो दवरलो तितूंतल्यान आमी प्लांटान घालता आनी ताचो पावडर फॉर्मान तो भायर येता तो मागीर परत इटेबल प्रॉडक्ट म्हणून परत तांकां मिक्सिंग प्रॉडक्ट आसा पेडिग्री फीश मील चिकन मील ताका वता सो तुमच्या सायडीचे एक न्हंय वयता ते न्हंयचेर तेंच्यांनी एक काडलेलें की ती पोल्यूट जाता म्हणून खरी खबर कशी पोल्यूट जातली न्हंय आसा अर्द किलोमिटर फुडें आमी आमचो इटीपी आसा इटीपींतल्यान फिल्टर आमी करता उदक तें उदक आमी प्लांटेशनाक घालता न्हंयेन उदक कशें पावतलें तुमचे कडेन ऑलरेडी उदक आसा जे यूज सगळें आसा आमचे कडेन बांय आसा सगळें आसा नळ आसा सगळें अच्छा हय आनी तुमी गांवकारांक कामाक बी धरला म्हणून आयकूंक येता आमचे पळय आतां 25च्या वयर लोक कामां आसा ते भायर गांवांत आमचो बिजनेस आसल्या कारणान आमी सगळे ग्रोसरी आसा थंय 3 दुकानां आसा ते 3 दुकानाक सगळे गिरायक घालता आमकां अशी फोंडेच्यान हाडपा मेळटा बाकी भायले कडल्यान सवाय हाडपा मेळटा तरी आसतना आमी गांवच्या लोकांक धंदो दिता एक कंपनी थंय चलप म्हणल्यार हांव एकटो चलना तेजेर सगळीं बारां चलता रेस्टॉरंट चलता ग्रोसरी दुकानां चलता बाकी लोकांचे रूम सगळे आमचे कडेन जाता कितले हें करपाक तरी आसतना आमी गांवच्या लोकांक रूम दिले तेंचे कडेन रूम दिवन तांकां रेंट पे करता प्लस कामाक इतले लोक आसा टोटल कॅपॅसिटी कामाची लोकांची कितली आसा तुमची एक गांवचे लोक थंय 25 जाण आसा हय तेजे भायर तेच्या भायर बाकीचे 50 आसतले तितले वयर सकयल आसता आमचे डिपेंड ऑन कशें आसा ऑर्डर कशी आसता सिजना टायमार चड आसता बाकी टायमार कमी आसता नाल्यार कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस आमी जाय तितले हाडटा हें करता तशें गांवकारा कडेन आमी एक गजाल आयकूंक येता ती तुमी खूब घाण करता म्हणून तेज्या खातीर वास येता म्हणून ते आतां कितें तरी कोण बसले हें जालें तें कितें नाल्यार कितें कोण तरी सांगतलेच न्ही खरी खबर ना अजिबात ना केन्नाच तुमकां थंय वास येवपाना तुमी सारके डिटेलान जर थंय लोकांक विचारलें जाल्यार तुमकां कळटलें थंय कांयच अजिबात वास ना म्हाका परमिशन आसा भितर वचपा खातीर हय तुमी एनी टायम वचून पळोवन हें करा इवन तुमी म्हाका सांगिनासतना चला थंयच्यान फोन करा सॅक्युरिटीचे गेटीचेर हांव तुमकां भितर वचपाक परमिशन दिता आनी तुमी चॅक करान सांगा हांव सांगता तेन्ना न्ही तुमी एनी टायम वचा तुमकां कसलोच भायर न्ही भितर सुद्दां वास येवपाचो ना इतलें आमी क्लीन दवरलां लॉन केलां गार्डन केलां इतलें क्लीन आसून प्लांट अशें इतलो क्लिनेस्ट प्लांट म्हाका दिसना आनी कोणाचो आसा असो हेजो सुटावो कसो करूंक सोदता तुमी आमी आतां इंडस्ट्रीन दुसरो आतां अशें म्हणटा भायर दुसरे कडेन एक हें आमी रेंटरिंगा खातीर प्लेस हें केला ती फायनलायज करून आमी तें सगळें शिफ्टींग करतले कित्याक गांवान हे बारीक बारीक इशू म्हाका दिसता हे जातलेच फुडें जावं शकता न जावं शकता सो तेजेर आमी इतलो बिजनेस व्हडलो ताजेर आमी हें करूं शकना कित्याक कोणाक एकट्याक धंदो दिलो दुसऱ्याक वायट दिसता एका कामाक घेतलो दुसऱ्याक घेवना तेका वायट दिसता हे आसतलें हांव म्हणना हे प्रत्येक कडेन खंय ना खंय आसतात आनी ते एक विलेजीन असो धंदो जावप हें करप म्हणल्यार ते ऑब्जेक्शन हें आसतात आनी गोंयान ही आतां मातशी ट्रेंड जाला अशी हें ऑब्जेक्शन करपाची हय त्या ऑब्जेक्शना हितून आमी फसल्या
एक्चुअली आमी गोंयकार आसून इतलो बरो धंदो करून आमी हें करून सगळे गोंयकारांक एम्प्लॉयमेंट दिवन सगळे तरी आसतना जर आमकां हें आतां आमी करपाचें कितें? लोक म्हणटा गोंयकार धंदो करिना. हांव गोंयकार आसतना इतलो व्हडलो धंदो केलो, सगळे ऑल गोंयभर हांव चिकन सप्लाय करता, सगळीं 5 स्टारां म्हाजे कडेन घेता, ते येवन ऑडिट करता कितें आसा जाल्यार. तेंची ऑडिट आसता 5 स्टाराची. ते बेश्टे कोणा कडेन चिकन घेना, अशें किराय कितें कोणी थंय करता तेंचे कडेन चिकन घेना. सो गांवकारांक तुमी मॅसेज कितें दिवंक सोदता तेंचे स्थानीक? मॅसेज अशीच की आतां जे आतां कायद्यान आसा ते कायद्यान तेंच्यांनी कोर्टान आसा, कोर्टान तेंच्यांनी कोर्टाचें डिसिजन पळोवचें आनी कोर्टाचेर ट्रस्ट दवरचो. कोर्ट कितें आसा तें रायट डिसिजन घेतलें. हांव एक सांगूं सोदतां, आतां प्लांट तर लोक भायर बसले आनी बंद आसा. सो आमची गाडी भितर आसा, थंय मटेरियल आसा तो पेरिशेबल आयटम. जो असो जर हांवें आयटम आमचो तो पेड्ड्यार जालो जाल्यार तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? इतले सगळे आमकां लॉस जातले, हें जातलें. सो तो आयटम थंय भायर उरून पेड्ड्यार जावन कितें लोकांक फायदो जावपा आसा? ना. ताजेर कांय ना. आमी सोल्युशन काडपा जाय सगळ्यांनी मेळून. अशें करून न्ही गाडयो बंद करून हाडून हें करून ताजें सोल्युशन जावपाचें ना. आनी गोवोरमेंटा कडेन म्हाका एक मागणी आसा, म्हाका एक बरी इंडस्ट्रीन आयसोलेटेड रेंडरींग प्लांटाक लागून अशी एक प्लेस दिवची. थंय हांव हो म्हाजो सेटअप रेंडरींग प्लांट सेटअप शिफ्टींग करून आनी कितें ताका एडिशन करून पूर्ण गोंयचो जो वेस्ट आसा तो सुद्दां प्रोसेस करून बाकीचो सुद्दां सगळ्यो गोंयांत ज्यो चॅलेंजीस आसा वेस्टाच्यो त्यो हांव 100% सॉल्व करूं शकता, सॉल्व 100% करतलो अशी गॅरंटी दिता. आनी गोंयचो इशू सुद्दां सगळो अख्ख्या गोंयचो सॉल्व करूं शकता हांव इशू. हितून सगळ्यांक हेल्प जातलें. जो आमी इतल्या वर्सांच्यान थंय चलयता, आमकां इतलो आतां एक्सपिरियन्स आसा, सगळी चॅलेंजीस येता तितून आमी इतलो बरो प्लांट आमी गांवांत चलयता. एक्चुली कांयच ना. तो सायकोलॉजिकली लोकांचो इशू आसा की वेस्ट येतलो भायलो, थंय आमच्या गांवांत भायलो वेस्ट कित्याक असो जावन सगळो इशू वाडला. ते आनी नाका, ते आसूं सगळे आसतात. हांव म्हणना की गांवचे लोक वायट हें वायट अशें म्हाका म्हणपाचें ना. ते प्रत्येक गांवांत तशें आसता. सो एक आतां हांवूय आतां ट्राय करता. हांवें एक प्लेस पळयल्या ती फायनलायज जावपाची आसा. तशें भायर गोवोरमेंटा कडेन हांव डिमांड मागता की म्हाका तुमचे कडेन तशी कितें प्लेस आसा दिवची. थंय करून हांव तो रेंडरींग प्लांट प्रोसेसींग थंय दवरतलो आनी रेंडरींग शिफ्टींग करून तो प्रोसेस करून तो अख्खे गोंयचो प्रॉब्लेम इशू हांव जो आसा तो सॉल्व करूं शकता. हांव आतां 4-1 वर्सां ते लाकूड घालता भायर व्हरून. लाकूड कित्याक म्हणून घालता? तांकां बॉयलराक लाकूड घालता. बॉयलर तेंगे वापरपाक ते बॉयलर लाकूड घालता हांव तांकां. ओके. हे 4 वर्सांनी जे लोकांनी एक कंप्लेंट दिला की तेंचो वास येता चिकनाक बी ते प्रोसेस करता म्हणून, जाल्यार तुमकां केन्ना येयला हो वास? हांव केन्ना म्हयन्यांतल्यान 2-3 दीस वताच, पूण तसो म्हाका तसो वास येवना, स्वता म्हाका येवना. जाल्यार तुमकां कितें दिसता हे खंय तरी पॉलिटिकल पोळी भाजपाचें खंय तरी काम चालू आसा लोकांक भडकोवन? अशें आसूं शकता. तें म्हाका तितकें आयडिया ना, पूण आसूं शकता. तशें कितें जावं शकता. कोणा तरी वेस्टर्न इंट्रस्ट आसतलो दिसता तुमकां? आसूं शकता तसो. कितें तरी म्हाका तर आयडिया ना, पण वास येना हें हांव शुवर सांगूं शकता. लोकांक कितें सांगूंक सोदता तुमी? लोकांक ते कसली तरी कंपनी येवन कितें तरी येवन लोकांक पोटाची कितें तरी भरूं जाय न्ही. कितें तरी कोण तरी कामाक आसा, कोणी सप्लाय करता, कोणी कितें करता, थंय कोणाक फायदो जाता न्ही. कितें सगळ्याच लोकांक सगळ्यात जर बंद म्हटलें जाल्यार गोंय चलतलें कशें आमचें? प्रत्येक गोश्टी सगळ्यात बंद, हें बंद तें बंद तें बंद जाल्यार आमकां मागीर आमी उदरगत कशी करतले? गोंयची आमची कामां जातली कशी? सुखा बरोबर दुख्खय आसतात न्ही. बरोबर. सूख आसताच, त्या बरोबर थोडें दुख्खय सांबाळचें पडटा. आमी इतके ते बिजनेस करता, आमकां सगळ्यात सूख मेळना. खंय तरी आमकां खंय तरी फाटीं फुडें करचें पडटा. त्या नंतर आमकां कितें आमकां काम जाता, नाजाल्यार आमचें काम जावंक शकना न्ही. खंय तरी कॉम्प्रोमायजींग करचेंच पडटा. आनी जेन्ना तुमचे 10-15-20 लोक कोणी तरी कामाक आसा थंय त्या वाड्या वयले जावं ते गांवचे, पूण तेंच्यांनी मातशें तरी खंय तरी एक करपाक जाय. फॅक्टरी बंद पडत जाल्यार कोणाक नुकसान जातलो? तांकां जातलें, ओनराकूय जातलें, दोनाकूय त्रास जातले. आनी कोण बिजनस टायप हय, कोणी आसा तांकां सगळ्यांकूच त्रास जावपाचे न्ही ते. तशें आसा तें. सो तुमचो मॅसेज कितें आसा लोकांनी हें करून विचार करून ते मोकळें करचें अशें म्हाका दिसता. विचार करपाक जाय लोकांनी. बाबा तें आमी खरें खोटें ते विचार करून करपाक जाय. उगीच उठसूट करून मेळत तें बंद करपाक जर गेले जाल्यार तो युगो जाता. युगो करून उपेग ना. प्रत्येक खंय तरी सांबाळून करूं जाय अशें म्हाका दिसता.